looking into the signs. Red flashing lights by your side. Take a number this time. You can't save it tonight. Can't save it tonight. She said, take it, I want more. Nothing like ever before. I can give it all. Take it, I want more. Nothing like ever before. I can give it all. Tell me, have we met? Have we met on a night out or in something that I read? That instead I'ma find out. Heard it from a friend that you spent and you're running out. Take it now. Tell me, have we met? Have we met on a night out or in something that I read? That instead I'ma find out. Messages you sent to an end. You're hiding now. Why the doubt? Tell me, have we met? Have we met? Heard it from a friend. माता की भारत माता की वंदे देव बरें करूं. सर्वेश ब्रदर्सान आयोजित केल्ल्या ह्या ऑल गोवा फिशिंग कॉम्पिटिशनाच्या निमित्ताच्या बक्षीस वितरण समारंभात आमच्या मदीं आसा तृणमूल काँग्रेसचे नेते आनी समाजसेवक समीर वळवयकर, तशेंच आमचे गांवचे सुपुत्र बाबू रायकर, माझे मित्र पंच सदस्य सुरेंद्र नाईक, उद्योजक अमर राणे आनी तुमी सगळे स्पर्धक आनी नागरीक. फिशिंग कॉम्पिटिशन एक अशें म्हाका दिसता कुमारजुव्यान इतली वर्सां जाली की हो एकूच ग्रूप जो आसा सर्वेश ब्रदर्स हे हो फिशिंग कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटा आनी बरी गोश्ट जेन्ना परत हे कॉम्पिटिशन जातले तेन्ना सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता माझ्या घरान प्रॅक्टीस करा. प्रॅक्टीस करून तुम्ही कारण गरोवपाचो एक म्हणल्यार एक आर्ट एक कला ती बेश्टें हांव घेवन बसलो म्हणून म्हाका कितें लागतलें अशें ना. आमी म्हणटा की आमचे दार्जिणे आसता म्हणटा ते इतून वरांची वरां करून बसलो म्हणून हांगा कोणी येता 5 मिनटांनी काडून वयता. सो म्हाका खूब प्रत्यक्ष ताचो अनुभव आसा कारण आमचे मानशे खूब जाणां गरोवपाक येता आनी आमी वरांची वरां करून बसले म्हणून आमकां काय लागना. म्हाका ते येताना 5 मिनटांनी 2 तामशे व्हरता. असो अनुभव हांवें स्वता प्रत्यक्ष घेतलेलो आसा. ती वेगळी गोश्ट प्रत्येकाची एक अलग आसा तेन्ना एक कार्ड आसता गरोवपाचें. सगळ्यांक शुभेच्छा दिता बरें पैकी आज तेंच्यांनी हांगासर आपली कला दाखयली आनी हांगासर एक यशस्वी करपाक तेंच्यांनी हातभार लायलो. ते भायले स्पर्धा आसलेले कारण एक कॉम्पिटिशन हितून कोणूय भाग घेवंक शकता. भायले आनी आमचेच आसूंक जाय अशें ना. सगळ्यांनी सगळ्या अभिनंदन करपाचें हांगा येयलें म्हणून. दुसरी गोश्ट एक सांगपाक सोदता की ह्या आमच्या कुमारजुव्यान आमचो कृशी प्रधान गांव आसा आनी आमकां चारशे कारण आमचे मासेमार बंधू भाव आसा आनी विविध योजना जेन्ना सरकार राबयता जी अश्यो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना म्हणून आसा. हांव पंचायतीन आसल्या कारणान ह्यो सगळ्यो स्किमी आमच्या मार्फत लोकां कडेन पावपाचे आमी प्रयत्न करता आनी विविध प्रोग्राम आमी पंचायतीन अवेरनेस प्रोग्राम घेता आनी ताका 400 प्रतिसाद आमचे नागरीक दिना. कारण प्रत्येक जाण आयज सरकारी नोकरी आनी हेच्या फाटल्यान धांवता आनी हे खंय तरी विसरता की ना आमी नोकरीच करतले. पयलीं आमचे जे पूर्वज आसले जे हांगा स्थायीक जाल्ले कारण हांव खारवी समाजाचो बिलोंग करता आनी नदी काठी रावल्ले कारण लागून तो वेवसाय थंयसर पार पडटले, नुस्त्याचो धंदो करतले किंवा रेवीचो धंदो करतले. ह्या हितून ते स्थायीक जाल्ले आनी आयज ते पसून आयज आमचो लोक पयस गेल्ले आसा. म्हणून परत एकदा ते नुस्त्याचे लागून एक टायम बीन तरी म्हणल्यार एक हॉबी कशी तरी म्हणून प्रॅक्टीस करपाक जाय. कारण नुस्त्याचें आमकां सगळ्यांक आवड गोंयकारांक नुस्त्या शिवाय जायना म्हणून खंय तरी परत अशें परत नुस्त्या वचपाचें एक हें करपाक जाय. कारण तितून हे लज कसलीच ना. आपलो धंदो किंवा जर एक छंद पाळटा तितून लज धरपाची गरज ना. नुस्तेकार म्हटल्यार नुस्त्याक गेलो म्हणून तुका लज कमीपण येना सरकारी नोकरी सुद्दां आसलो जाल्यार. अशे खुबशे आमचे बंधू भाव आसा जे गांवांत खूब जाणां लोक सरकारी नोकरी करता मात ते
अजूनही शेताकडे शेत जमनीत काम करतात, शेत भाजी रोयता, सगळें करता. म्हणून तुम्ही खंयतून लज धरपाची गरज ना. आनी ज्यो सरकारच्यो विविध स्किमी आसा त्या स्किमी खातीर तुमी अप्लाय करपाक जाय. खूब कितल्योश्योच स्किमी आनी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजनेक कितलेशेच कोटी रुपयाची आर्थीक तरतूद केल्ली आसा. त्यो घेवपाक लागून तुमी प्रयत्न करपाक जाय. आतां कितलेशेंक गरोवपाक येयले तशेंच एक जर पोनेळ बांदलो जाल्यार तेका स्किमी आसा, जाळी घेतलो जाल्यार स्किमी आसा. अश्यो जर तूं मोटर घेतलो मोटराक स्किमी आसा, कसले कितले एचपीचो घेता तेजेर आसा. परत तुमी पेट्रोल तेका लागता तेका सुद्दां सबसिडी मेळटा, फक्त बिलां प्रोड्यूस करपाची खात्या करून. अशें इतल्यो ज्यो सगळ्यो सरकार करता तेन्ना तुमी खंय तरी त्या हेडीक आमचे जे तरूण आसा जे अनएम्प्लॉयड आसा म्हणल्यार मातशें शिक्षणान कमी आसल्या कारणान ते खंय वचूंक शकना जावं ते ह्या धंद्या कडेन वळून आपलो उदरनिर्वाह एक बरो वेवसाय करपाक शकता. जशें सोलर ऑपरेटर आसा, बारीकशे कमी जाता आख्या सारकिल्ल्या हितून केज फिशींग जाता, केज फार्मींग जाता, क्रॅब फार्मींग अशें जे ह्या एक कम्युनिटी फार्मींग तुमी आयकलां आसतलें. तशें एक एकठांय येवन एक असोसिएशन करून फिशरमॅन असोसिएशन करून एकठांय येवन एक 10 जाणांचो ग्रूप केलो जाल्यार तेका तुमकां फंड्स मेळटा सबसिडी रजिस्टर करपाचें आनी त्यो बेनिफीट घेवपाचो आनी ते वेवसायान वचपाचें. जे कोण हांव अशें म्हणटा की जे कोण बेकार तेंच्यांनीच करचें. इवन जे नोकरी वयता ते सुद्दां एक थोडो टायम दिवन तो वेवसायान तो वेवसाय करपाक शकता. ताचें मोठें उत्पन्न मेळटा आनी तुमी तुमचो बरें उत्पन्न काडूंक शकता. तुमकां एक रेव्हेन्यू जनरेटींग जाता, तुमकां एक सायड इन्कम कसो. ती एक गोश्ट जाली. दुसरी गोश्ट म्हळ्यार हांगासर येयलो तेन्ना पयलीं सगळ्या कचरो पडलो आसा. आनी आतां म्हाका दिसता की पयलीं अशें आमी भुरगेपणांत हांगा न्हांवपाक देंवताले. सो उन्हाळ्याची सुटी जाली की 2-2 वरां हांगासर न्हांवप, 3 देंवले की 6 वर सरप आनी उदक सारकें निवळ आसतालें. आतां आमी हे उदकाची स्थिती पळयता की सगळ्या प्लास्टिकांनी आमी न्हांवपाक सुद्दां देवना. होळयेच्या टायमार एकदांच देंवता आनी दरवटीक देंवता. आतां स्थितीच तशी जाल्ली ह्या उदकाची. हे खातीर हे सगळो कचऱ्याचो ढीग हांगा हांगासर तशें म्हणना न्हू अख्ख्या कुमारच्या गांवांत आमी खंय तरी आमची एक जबाबदारी धरपाक जाय की आमी एक जबाबदार नागरीक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून आसता. हो आमकां आमी ह्या जगार आसा म्हणजे आमी कितेंय करपाक शकना. झाडां मारप जावं आमी प्लास्टीक आनी उदकांत उडोवप, उदक दर्या वो प्लास्टीक उडोवपाक दिल्लो ना कचरो घेवपाक. कचरो व्हरपाक आमचे पंचायतीच्या मार्फत आमी अपॉयंट केल्ले आसा. विकान एकदां सगळो कचरो व्हरपाक येता, प्रत्येक वाड्यार येता तेन्ना तो आपलो सुको कचरो काडून तेंकां दिवचो. आमी लवकरच आमी जो आमचो वलो कचरो आहा तेवूय व्हरपाक सुरवात करतली. तो पर्यंत मातसो तुमी कॉपरेट करून पंचायती बरोबर रावन की आमी आमचो प्लॅनेट जो आमचो अर्थ प्लॅनेट आसा, आमचो पृथ्वी आसा ती निवळ दवरपाक, आपलो गांव स्वच्छ दवरपाक आमी प्रयत्न करतले. कारण म्हाका दिसता कारण खूबशे प्लास्टीकच्या दर्यान गेल्यार ते डिग्रेड जायना. कितलींशींच वर्सां अंडर हाय प्रेशर सुद्दां ते डिग्रेड जायना. आनी अशें लागून आमी आमचोच परिसर आनी जे मत्स्य हे आमचे जे जनजीवन आसा ते हाडटा म्हणून हांगा गरोवपाक लागल्यार म्हाका दिसता कांय लागना. लागले थोड्यांक म्हाका दिसता जर तर बरें वातावरण आसा जाल्यार खूब कितें लागतलें आसलें. पाणयाचो मातसो अंदाज हे आसा, पाणी सुट्टी आसा तेवूय कन्सिडर करचें पडटा फॅक्टर. मात खंय तरी आमी विचार करपाचो आहा की आमचो आमी सभोवतलो परिसर उदकूच न्हू की आमची हवा आमी पॉल्यूट करता. हे सगळें आमची एक जबाबदारी आसा ह्या फ्रंटा खातीर की आमी येणारी जी पिढी आमची आसा तांकां बरो जर हे दितले, श्वास घेवपाक दितले. दिल्ली सारकिल्ले तुमी पयले आसतले, सामको प्रॉब्लम जाता एअर क्वॉलिटीचेर. तेन्ना आमचो गोंय एक अशें एक कृशी प्रधान एक सुंदर अशें राज्य आसा. तेन्ना तुमी आमी एक जबाबदार नागरीक जावन हो प्लॅनेट सांबाळून दवरपाक फुडें पिढीक बरो दिवपाक लागून आमी प्रयत्न करपाक जाय. आनी आयज हांगा बऱ्यापैकी सर्वेशान आयज ग्रुपान आयज प्रदर्शन आयज ऑर्गनायज केलें कॉम्पिटिशन तांकां हांव शुभेच्छा दिता. अशेंच तुमी तुमचें काम फुडें दवरा समाजा खातीर. तशें म्हाजे जे सरपंच जेन्ना तें किंवा एज अ पर्सन जे तुमकां जे लागतले सहकार्य ते म्हाजे सदांच तुमकां आसतले. इतलेंच सांगता आनी म्हाका फोन एक हांगा 2 शब्द दिवपाक उलोवपाक एक संदी दिली म्हणून तुमी सगळ्यांच्या ग्रुपाचे सर्वेश्वराचे आभार व्यक्त करता. धन्यवाद. व्यासपीठार आशिल्ले म्हजे मित्र समीर वळवयकार, त्या वाड्यालो पंच, सरपंच हांगासर सरपंच नंदकुमार शेख, त्या वाड्यालो पंच सुरेंद्र नायक, म्हाजो आनी एक फ्रेंड अमर आनी म्हज्या भावानंद वेणालो. सर्वेश 11 स्पोर्ट्स क्लब हे जे कॉम्पिटिशन करता हे अशें कॉम्पिटिशन आसता जी चड कुमारल्यान जायना. युनीक कॉम्पिटिशन म्हणटा ताका. थंय मागीर बॅडमिंटन आसूं जावं फिशींग कॉम्पिटिशन आसूं अशें करून ते खरेंच तेंचे हांव चड देव बरें करून म्हणटा की असले हितून ते इनिशिएटीव घेवन ते ही स्पर्धा घडोवन हाडटा. स्पर्धा घडोवन हाडपाक कितकें काम जाय पडटा तें तांकां बरें खबर आहा. आनी सुरेंद्र नायक मागीर तेजे सगळे हेर कलिग्स पळय आनी ते सगळे बरे भशेन सांबाळून घेता. आतां ह्या फिशींग कॉम्पिटिशनाक खरें म्हणल्यार आतां उलयल्या प्रमाणे कुमारजुआ हो गांव आमचो सगळे माशेलकर चडशे माशेलकरी. पुणून कॉम्पिटिशन कुमारचो कोण ना म्हणून वायट दिसता. ह्या कॉम्पिटिशनाक खरें म्हणल्यार कुमारचें उजळ आसूंक जाय सगळी. तरी आसतना फुडल्या हेका तुमी
हो कॉम्पिटिशनाचो पयलीं धादीस प्रॅक्टीस करून येवचे आमी प्रायजूय फुडल्या बरें दवरपाचें आहा तेन्ना तुमकां आतां सांगता प्रॅक्टीस करा सो दॅट आमी दुसऱ्यांचे कोण मुद्दम भायर आयल्या तेणी भिवून मागीर आमकां फुडल्या खाली येवया म्हणून तुमी प्रॅक्टीस करा वाटल्या करा न्ही आमचे स्पेशल कोण आसा प्रायजूय फुडल्या बरो दवरपाचो आमचो विचार आसा आनी बरे हेतून आमी करतले हांव तुमचो चड वेळ घेना आमी तुमकां सगळ्यांक म्हाका आपयल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा आमचो आशिर्वाद तुमकां गिफ्ट दिवपाचें हें आमचें अशेंच चालू उरतलें देवान आमचें बरें करता कॉम्पिटिशनान आमच्या मदीं आयज लाभलेले आमचे समाजसेवक श्री समीर वळवयकर ते खरेंच मुद्दाम टायम काडून हांगासर येयल्ले आसा आनी तेंचो सहकार्य म्हणटा आमकां सदांच आसता तसोच आमचो गांवचो सुपुत्र बाबू रायकर तोय तसोच आमकां केन्नाच आमच्या तेजे तोंडांतल्यान केन्ना ना म्हणटा तुमी सरा फुडें आपल्याक फक्त सांगा तुमी कितें तेजें आमकां सदांच सहकार्य लागता आनी आमचो गांवचो सरपंच म्हजो वांगडी पंच नंदकुमार शेट तशेंच आमचो सगळ्यांचो वांगडी अमर राणे आनी सगळ्यांक हांगासर जे सर्वेश ब्रदर्स हे हांगासर जे वांगडी म्हाजी आहा आयज हो जवळ 3 वर्सां फाटीं आमी कॉम्पिटिशन हें आमचें बंद पडलेलें कोरोना टायमाच्यान बंद पडलेलें अशेंच आमचो केपी ब्रदर केपी गुरुदास सुरज हेंच्या मनान येलें ना म्हणून आमी दवरुया कॉम्पिटिशन दवरुया मागीर जर दवरुया म्हणटा आमकां उमेद जाली जाल्यार दवरुया पूण तें कॉम्पिटिशन दवरपा कारण फाटल्यान हांगासर जे असो कचऱ्याचो पळय ढीग आसलेलो तो काडपाक खूब डिफिकल्ट आसलेलो आनी ह्या डिफिकल्ट कचरो काडपा खातीर आमचो गुरुदास सुरज केपी बाकीचे आमचे सगळे रितेश सगळे वांगडी हेंच्यांनी खूब कश्ट घेतले आनी तशेंच आमचो एक उमेश गांधी म्हणून एकटो बरो झाडां कापपी तेणें आमकां झाडां कापपाक बरी मदत केली तसोच एकटो मदन म्हणून संतोष हेंच्यांनी हांगा खूब आमकां जी घाण आसलेली ती अक्षरशः घाण आसलेली काडपाक आमकां खूब सहकार्य केलें जेणे करून हे बरे पैकी आमी कॉम्पिटिशन दवरपाक सक्सेसफूल जाले तरी थोड्यांची नांवां घेवंक ना तेणें राग धरचो न्हू कित्याक हे फिशींग कॉम्पिटिशन तशें दवरपाक इजी आसता पूण तशें सोंपें नासता तें कित्याक आयज जे आमचे जे गरोवपी म्हणून येता ते मुद्दाम पार्टिसिपेट येता तांकां दिसता न्हू आरे खंय दवरलें रे कॉम्पिटिशन हांगा उबें रावपाक जागो ना सारकें ना मरे पूण त्या खातीरूच थोडे म्हाका दिसता पार्टिसिपंट हे फावट कमी जावंक शकता हांव एक रिक्वेस्ट करता जो कोण पार्टिसिपंट आसा तेणें कितें आमचें हांगासर चुकलां कितें आमी सुदरूंक जाय जाल्यार तुमी फुडें येवन कोणें सांगचें आमकां सद्या आमी जेणे करून फुडल्या वर्सा आमी दवरतलेच आनी तशें बाबून सांगलां समिरान सांगलां तशें आमी फुडल्या वर्सा आमच्या गांवा खातीर एक सेपरेट प्रायज दवरतले आनी जे ऑल गोवा खातीर येता तांकां सेपरेट प्रायज दवरता जेणे करून आमचे गांवचे कोण आसा तांकां आपली टॅलंट दाखोवंक शकतले नंदू म्हणटा तशें मायट बी थोडे भायले येता ते बरे बरे आपले फिशींग रॉड घेवन येता आनी जे आमचे कोण आसा तेंचे ते फिशींग रॉड लजे खातीरूच थोडे येनासतले जावंक शकता पूण त्या खातीर फुडल्या वर्सा आमी आमच्या गांवच्या खातीर आमकां खरेंच वायट दिल्लें कितें आमकां आमी ऑर्गनायज केले पूण आमचे गांवचे जशें पार्टिसिपंट आमचे वाड्यावयले सोडून आनी एक आमचो राम मनोहर एकटो सोडून पूण व्हडले आमकां पार्टिसिपेंट कोण जाले ना दिसता न्हू वयल्यान आमी आयज संडे खातीर मुद्दाम दवरले नाजाल्यार आमी संडे दवरिनासलेले वर्किंग डे दवरताले पूण आमी हे फावट संडे दवरले कित्याक आमचे गांवचे कोण तरी पार्टिसिपेंट जावनी म्हणून पूण आमी फुडल्या वर्सा आमी तुमी सांगल्या प्रमाणे एक आमच्या गांवच्या खातीर सेपरेट दवरता आनी ऑल गोवा खातीर सेपरेट दवरता जेणे करून हो फिशींग कॉम्पिटिशन आमचे सक्सेसफूल जावचें आनी तशेंच जे आमचे सर्वेश ब्रदर्से वांगडी आहा तेंचेय हांव काळजांच्यान आभार मानता तशेंच बाकीचे जे आमच्या क्लबा भायरसून जे वावुरता आमकां स्वरन जापल विजयकांत आहा खूब जाण अशें आसा नांवां थोड्यांची घेवंक शकना अशें वावुरता अशें तुमी आमकां फुडल्या वर्सान तुमचे कडेन आमकां सहकार्य लागचें तशें कितें आमचे सर्वेश ब्रदर हे ऑर्गनायज केलें म्हणून येना सर्वेश ब्रदर हे कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलें दवरता आसतना चिंतूंक जाय हें आमचें गांवचें कॉम्पिटिशन जेणे करून सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी हो कॉम्पिटिशन फुडल्या वर्सा सक्सेसफूल जावचें परत एकदा सगळ्यांच्यान काळजांच्यान तुमचे आभार मानता तुमी बरे तुमी येयले हांगासर तशेंच
जे पार्टिसिपंट आहा जे पयच्या येयले वो सक्सेसफूल करपाक तुमी पार्टिसिपंट जाले जेणे करून हो आमचो फिशींग कॉम्पिटिशन सक्सेस जाले प्रायज हे मेळटा मेळप न मेळप लास्ट आपले एक नशिबाचे भायर लक कोणाक लकांक नुस्तें लागता थोड्यांक बेश्टेच कशें कित्याकूय नुस्तें लागता पूण जावं फुडल्या वर्सा तुमी नोंद घेवची आमी ऑल गोवा करतले आनी आमच्या गांवा खातीर आनी तरी पूण तुमचे ते कोण फिशींग कॉम्पिटिशन विनर आहा तेणें जाय जाल्यार कितें आमकां सजेशन जाल्यार तुजें हितून आमकां दिवचें मागीर प्रायज बीन घेता तेन्ना थँक्यू. Walking into the signs, red flashing lights by your side. Take a number this time. You can't save it tonight. Can't save it tonight.